मारता तुमका की हे गोय कोणाचे? अरे हे गोय गोंयकारांचे. अरे हे गोय कोणाचे? पळय गांधीजीन 8 ऑगस्ट 1942 एक क्लॅरियन कॉल केल्लो ब्रिटिशांक धांवडपाक, क्विट इंडिया मुवमेंट केल्लो. तो मुवमेंट म्हाका दिसता आज तारीख 4 जानेवारी 2026 क्विट भारतीय जनता पार्टी मुवमेंट हांगासरल्यान कमेज जाला मरण. हे पार्टीक धांवडपाची गरज आसा आमकां 27 हांव खातीर मागता हांगासर जे व्यासपीठार बसलेले सगळे आमच्या लोकल पार्टीच्या लोकांकडे आज हांगासर शिरोडकारांनी उलो मारला आनी युनिटी दाखयल्या. तशी युनिटी आज तुमच्या मदीं जावंक जायी. ह्या सरकाराक जर फळां घालतलो जाल्यार कित्याक फळ मारून 27 उबो आसा. ह्या सरकाराक फळां घालपाची कपासतात गोंयकारांकडे आसा. तुम्ही बारीक नोट करा जिल्हा पंचायतीक ह्या लोकांक कितली मतां पडलेली आसा ती. हे लोक आमच्या पेक्षा फाटी पडलेले आसा. हे कोणाकडे सेटिंगा करता म्हणटा ते सारखे आसा. आमच्या उज्यान उलयला सेटिंगा करता म्हणटा हे लोक सेटिंगा करता. आम्ही लोक कोणाकडे सेटिंगा करूंक वचना. ताजेर हांव मागता तुमच्याकडे की आता टायम येयल्लो आसा. एक तर जगपाचें ना जाल्यार मरपाचें आनी काय उरोंक ना. खातीर हांव मागता आख्ख्या गोंयकार जे पळय आमचे थोडे टॅक्सीकार बाब पावोंक ना ह्या मुवमेंटाक अवश्य आपलो तेंको दाखोवंक जावो. कित्याक आयज आमचे कडेन उरला पळय गोंयकारपण एकूच उरला आनी ते जर हे लोक हे भायल्या घाट्या मारूंक जर सोदता जाल्यार आमी तांकां आडूंक दिवचे ना. आमच्या विरेश बाबान उलो मारला फाल्यां करमळे टीसीपीन या. हांव तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता की आमचो टीसीपी असोच एक लढत चलता थंय. आमचेय तळें आसा त्यावूय तळें पाड घालपाक हे शर्मा आनी वर्मा येयल्ले आसा. खातीर हांव मागता फाल्यां तुमी सगळे लोक मातशे टीसीपीन 10:30 येवचे. हे बरें जावं.